Yes? Yes. So, good morning. जे सगळे प्रेस कॉन्फरन्साक स्वागत. आमचे हे प्रेस कॉन्फरन्स पणजेच्या विशयाचेर आसा आणि त्या खातीर पणजेचे आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब जोएल अनुराग will start this press conference. Friends from the media, today we have with us our President Girish Chodankar, Vijay Vike, James Andrad, Naushad Chaudhary, and our new joinee, a three-time former cooperator, Minino De Cruz. After my appointment in the block, we are focusing on rebuilding the party. So in the next few weeks, we have many prominent people, former councillors, former cooperators, other prominent leaders from various fields of life joining us. Today, Minino De Cruz, who is a three-time former cooperator, along with his supporters, is joining us. So I would request our president to put a shawl on his. Welcome him with a bouquet of flowers. First you take his this end. फोटो मारता पासपोर्ट प्रिंटिंग करून Membership. After joining the digital membership. Yeah. Okay. So district president, also welcome. So त्यांना मागे मागे नाही कर पहिले फोटो केले मासे क्लोज घे ओके so me yeah. Actually करता जाता पणजेच्या ब्लॉका खातीर पणजे ब्लॉक रिकॉन्स्टिट्यूट करप आफ्टर स्पेशली बाबूश मनसुरार ditched the NG Motors, betrayed the party to join BJP. ह्या लोकांनी ताका एक विश्वासान मत मारलेलें की हो कितें तरी परिवर्तन हाडटलो आनी त्या खातीर तेणी इतले वर्सांची भाजपाच्या कॅन्डिडेटाक पणजेच्या मतदारसंघांनी डिफीट केलो आनी तेजे नंतर बाबूश आमचे थोडे कॅडर जे आमी बिल्ड केल्ले तेंय घेवन BJP कडेन गेलो. आमकां पणजे खुबशे त्रास जाले ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर पूण आमी स्लोली बिल्डअप करपाक लागले आनीक आमचो नवीन यंग यूथ प्रेसिडेंट आमचो PCCचो ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब जोएल हेजे अपॉइंटमेंटाचे नंतर आमी एक वेगळे इनरोड्स पणजेन करपाक सुरू केली. आमी वेगळे वेगळे लोकांक मेळपाकूय सुरू केली तेणी आनी बरी मेंबरशीप ड्रायव्ह तेणी सुरू केली चालू आसा आनीक बरें दिसता आमची जॉयन काँग्रेस हितून आमचे बाब मिनिनो डे क्रूज जो 2 टायम इलेक्टेड कॉर्पोरेटर, एक टायम कॉप्टेड कॉर्पोरेटर, जवळजवळ 15 वर्ष ताणें आपल्या आयुश्याची भारतीय जनता पक्षाक दिली आनी एक ऑर्गनायजेशनल मॅन जेजे कडेन संघटन आसा, सगळे पणजेभर तेजे फॉलोवर आसात, तेजे सिंपथायझर आसात आनीक थोडे दिसांनी आनीकूय काही म्हत्वाचे लोक, इम्पॉर्टंट लोक पणजे ब्लॉक आनी पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सी रिबिल्ड करपाक काँग्रेस पक्षान जॉइन जातले. काँग्रेस पक्षाक जी आमची जॉइन काँग्रेस मेंबरशीप जी ड्रायव्ह सुरू आसा त्या ड्रायव्हाक प्रतिसाद दिवन खुबशे पणजेकार काँग्रेसीन प्रवेश करतले आनी आमचें उतर आसा पणजेकारांक की पणजेची मतदार संघ हो काँग्रेस परत कंप्लिटली रिबिल्ड करतलो, कंप्लिटली स्ट्रेंथन करतलो आनी वी आर रिचिंग आउट टू अवर booth level committees also. So it's good that
organizational person like meaning the Cruz today has decided to join the party formally. Although we were in talks for last 2-3 months, thereafter he had resigned from the Bharatiya Janata Party, and today with his few supporters today joined, and now his more supporters will be joining shortly. So I request him to address the media on this occasion. Good afternoon, everybody. आमचो honorable President Girish Babu, Vijay BBA, North Goa President Naushad Chaudhary, NSUI North Goa, तसेच Joyal Andrad, Mr. Andrad, my friends and media persons. Let's have a good day today. Basically, I joined Zala Congressic. तुमकां खबर आसा लास्ट टायम हांवें सगळें म्हाजें कितें आहा तें तुमकां स्पश्ट सांगलां, क्लॅरिफिकेशन दिलां आनी कित्याक लागून जॉयन जावचो परिस्थिती येयली ती सांगल्या. ही जी परिस्थिती जी काँग्रेस आयज BJP नेट मारून उलयता, जेन्ना आमी जॉयन जाल्ले तेन्ना इन द इयर 2006 BJP म्हणटा ती तशी परिस्थिती नाशिल्लीच. जे आमी जॉयन जावन ती परिस्थिती आयज तेंची वयर सरली आनी आतां ती ग्रॅज्युअली लास्ट इलेक्शनाक सावन परत देंवली. इट इज नॉट दॅट BJP हॅज वन दॅट इलेक्शन. एक 17 सिटां तेंची येयलेली, 13 सिटां ते येयले. मागीर तेणें कितें हॉर्स ट्रेडिंग करून, दॅट इज अ डिफरंट इश्यू. कोण बेईमान जाता, कोण हें जाता, बट परिस्थिती तेंची तशी नाशिल्ली. आमी जॉयन जावन पार्टी बिल्डअप जाली फ्रॉम द इयर 2006 ऑनवर्ड्स. मागीर 2012 जाणा तुमी तेंची 21 सिट्स येयली. तेजे उपरांत 21 सिटांतली तेंची 13 सिटां येयली. म्हणजे हेजेरूच गमता तेंची डावनफॉल तेन्नाच्यान सुरू जाली आनी आतांच्यान तेंची स्पश्ट डावनफॉल सुरू जाली आसतली. पार्टी आमी बिल्ड केल्ली, पूण तेंकां जरी तर आमची ताची गरज ना म्हणटात, कित्याक कोणें येयले वयता येता वयता जाल्यार म्हाका दिसना हांवें ती असली हें करप, लोवर डिग्निटी रावन तेंच्या फुड्यान रावन म्हाका हें करप अशें करप. आय डोंट बिलीव इन दॅट. म्हाका आमचो रिस्पेक्ट आहा, सेल्फ रिस्पेक्ट आहा, आनी ते सेल्फ रिस्पेक्टाक लागून हांवें रिजिग्नेशन दिलां. 1 मंथ हांव तांकां रावलां. 9/3 मार्चाचे 9 तारखेर हांवें तांकां रिजिग्नेशन दिलां आनी हांव रावलां. म्हाका नाका आसलेलें फाल्यां म्हणपाक आनी तें रिजिग्नेशन दिलें तेंकां जॉयन जावन तेणें रिजिग्नेशन हांव पळय धांवलो. म्हाका तशें नाका, हांव एका दिसान दुसरे पार्टीक जॉयन जावना. हांव रिजिग्नेशन दिलां आनी 1 म्हयनो सुमार रावलां. तेंचो कितें सांगता तें तेंचे बाबतींत गमपाक. आनी मागीर म्हाका सांगलें तेणी लास्ट विकान बाय जॉयन जा म्हणून. सो हांवें ताका सांगलें इट्स अ होली वीक, हांव जॉयन जावंक शकना. म्हाका पब्लिसिटी नाका. आय वॉन्ट टू बिल्ड अप द पार्टी. लेट्स सी हाव वी कॅन बिल्ड अप. त्या होली विकान बाय जॉयन जावप इज नॉट अ रायट थिंग. सो दॅट्स वाय आयचो बरो दीस धरलो. 10th इज अ गुड डे. आय सेड लेट्स जॉयन एंड दॅट्स वाय आय जॉयन द पार्टी. एंड आय एश्युअर विथ द हेल्प ऑफ जॉयल यंगस्टर्स आनी म्हाजे इन्फ्लुएन्सांचे आय विल सी टू इट दॅट द बूथ एंड द पेंजीम ग्रोज अप. ऑलरेडी आमकडे 5,500 सुमार पेंजीम वोटींग आसा. इट्स नॉट दॅट हें ना म्हणून खंयच्याय परिस्थितीन पळयात 5,500 वोटींग आसा. सो इट इज अ मॅटर ऑफ जस्ट 3,000 सुमार 2,500 सुमार वोटींग हाडलो म्हणजे आनी दॅट कॅपॅसिटी आय हॅव बिकॉज आय हॅव सो मच रिलेशन्स वीथ. आतां सारकें सांगपाचें म्हणून जाल्यार आमचे म्हाजे कुलिग्स जे आसलेले पार्टयेन ते सगळे दुखावल्ले आहा. दे आर नॉट हॅप्पी. अजिबात तांकां त्रास जाल्ले आसा, बट कोण हें करिना. सो आतां हांव जॉयन जालां. म्हाज्या फाटल्यान जायते जाण कॉर्पोरेटर अशे एक्स कॉर्पोरेटर वा सगळे जावपाचे आसा. दीस एश्युरन्स आय कॅन गिव द पार्टी. एवरीबडी हॅज टू हॅव अ जॉब सॅटिस्फॅक्शन. वॉट एवर इट इज, प्रिंट मिडिया, एवरीबडी हॅज टू हॅव अ जॉब सॅटिस्फॅक्शन. फॉर लास्ट मोर देन इयर और 2 years आमकां तेणें आपोवंक ना, हें आपोवंक ना, कांयच आपोवंक ना. सो वाय वी शूड जॉयन दॅम. इतले लाचार कशें रावंक उपकारना न्हू. सो एवरीबडी हॅज सम रिस्पेक्ट. एंड हांवूय आतां जाल्यार हांवें म्हाजो करना सेल्फ रिस्पेक्ट म्हणटा तो हें करूंक ना. सो आय हॅव ऑल्सो वॉन्टेड अ रिस्पेक्ट फ्रॉम एवरीबडी. So you mean to say there is no self-respect in that party? I mean to say, I have already said. I have already said, I have declared, so I cannot mean to say. Not for you, for everybody. Of course. Yeah. तेंकां सेल्फ रिस्पेक्ट ना ते हें करता. थोडे जाण डायरेक्ट सांगता म्हाजे भाशेन, थोडे जाण लिपून रावता, तशें आसता.
And जायते जाण जॉईन जावपाचे कॉर्पोरेटर्स एक्स कॉर्पोरेटर्स ड्यू कोर्स ऑफ टायम आय कम टू यू विल कम टू अनदर थिंग म्युन्सिपालिटीच्या ह्या बाबतींत हांव थोडेंच एक तुमकां सांगूंक सोदतां जे पद्दतीन म्युन्सिपालिटीचे पळय चल्लेले आदी तेन्ना आमकां उलोवंकूय मेळनासलें बिकॉज वी वर इन दॅट पार्टी आनी पार्टयेन आसतकूच तुजे जेगे सुलभ जायना सो इट वॉज डिफिकल्ट फॉर अस पयर हांवें हेजेर पेपरार तुमचेच हेजेर वाचलां आमचो GCCI प्रेसिडेंट इवन टॅक्साक लागून बोबाव मारतालो म्हणून सो आय जस्ट वॉन्टेड टू रिप्लाय टू दॅट सेईंग दॅट तेजे जेन्युइन प्रॉब्लम कितें आहा की एकदां म्युन्सिपालिटीन आमी हितून पास केले आमचे कॉर्पोरेशन मिटिंगेन ते इम्प्लिमेंट जायना जे तिणी आतां इम्प्लिमेंट ऑलरेडी केलां ते पयले सद्या तेका DMAन वचून ते एप्रुवल जावंक जाय एप्रुवल जावन ते नोटिफिकेशनान येवंक जाय आनी नोटिफिकेशन जातकूच तुवें टॅक्स लावंक जावो वेर इज इन दीस केस तिणी टॅक्स तसो लावंकूच ना तिणी हें पास जावच्या पयलीं टॅक्स लायला सो तिणी हें नोट करून घेवचें कित्याक ते इम्प्लिमेंट जायना हो टॅक्स तांकां कित्याक नोटिफिकेशन म्हणटा तें आयज पर्यंत येवंक ना सो हें तेणी पळोवन घेवचें दीस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट ते खातीर सरकार तर तुम्ही पणजीम जी कितें क्लेम करतले तिकेटी अरे जॉईन जाता थिंगा आसा कोणूय म्हणटलो म्हाका आवाशन पणजीचे टिकेटीक बसला काय म्हणून But he's not wrong in what he has done. I am not I said He's not wrong in what he has done. I have not no let us work for Panjim first it is not that I should ask they should come to give me No, कित्याक इतली वर्सां काम करून त्या तुका काय मेळूंक ना मेळूंक शकता न्हू कितें मेळूंक ना म्हाका दोन टायम म्हाका कॉर्पोरेटर दिला तेणी No, but you are not able to work or to loan because पार्टी नारून आमच्या पडटा तूंच म्हणटालो म्हणजे आतां ते आतां लास्ट 13 years कितें पयलें आसलें मागीर म्हाका बंद जालें मिनिमम तुजो फ्रेंड येवन आसतलें थोडं आतां तो कित्याक येवंक ना तो तूं तेका कडेन विचार म्हाजे कडेन कसो विचारलें ते तेका कडेन विचारूंक जाय न्हू Do you feel, Minim, that Congress has the capability to regain Panjim seat as far as assembly polls are concerned? तुम्ही the calculation दिला ताका लागून 3,000 जण काढून घेता I think this time माझे हेच्या प्रमाणे 100% the seat should go to Congress this time 100%. तुम्ही कितें काँग्रेसूच कितें चूज केली आतां डिफरंट पार्टीज Huh? डिफरंट पार्टीज वे ऑल्सो देर वाय यू चूज टू जॉइन काँग्रेस See, this is the oldest party. कितें वायट वयर सकल जाताच एक एकदां पूण ती ग्रो ऑलरेडी जाल्ली आहा एक एकदां कितें आसता मातशें कितें वयर सकल आसलेली आसता पूण पार्टी ती पार्टी आसता नई पार्टी ती तशी बेश्टीच आसता ती बोबावूच मारपाक आसता पूण ओल्ड इज ओल्ड म्हणटा ती आहा न्हू सो पीपल ऑलवेज ब्लायंडली लेगून ते पार्टयेक खंयचेय दवर कोणाक ते कॅनवसींग लेगून कोण ना जाल्यार तांची वोटींग आसा ती वोटींग पॅटर्न आसता आनी तो येता You have said that this time it will be The politician as a social worker, you have to bet on what anti people are doing. There are a lot of anti votes here. Presently, if anybody has to ask me, I will say they have won the election Panjim by only 490 something votes. Positive. I कितें म्हणला तुका जिखला तर जिखला but 490 votes आणि तितून 10,000 votes already कोणे घालूंक ना. Okay. So this is the right time for assembly election to take revenge. So you are banking on your good friends. Yeah, all good friends. I have a very good relations with them. There is when I was there with BJP for 15 years, I have made friends, not enemies. Like whom? Everybody. You can tell me. No, you Don't want tell. to name them. कोणाचे नाव घेऊ सांग. All of them are my friends. All of them are my friends. I'll name from the top. Utpal is having a very good relations with me. Siddharth is having a very good relation with me. Shubham Chodankar is having a relation with me. Magir Deepak Mapshekar is having a relation with me. Datta Prasad is having a relation with me. I talk to them practically 1 day, 2 day in between. I have a relation with them. Just because of I entry doesn't make them. I mean snap kurung zai time. No, but if anytime you need their help, or they will help you. They can help you. Sorry. If anytime you need their help, they can help you. They will be more happy to help me. आमचो जो जॉईंट काँग्रेस स्लोगना side is getting very good response across the state, and we are sure that people are reposing faith and trust
in our party, and we are reaching out to them, and that is what we are targeting. Our entire organization, our now main purpose is to reach out to our sympathizers, voters, supporters, and all of them. And with the help of all of them, we are sure we will rebuild the entire Goa. And now we are focusing in Panjim, because Panjim is the capital city. It's important for us to have our representative in Panjim, because कोण जे हे आसप आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसप MLA आसप हे ऑर्गनायझेशनली सामके पावरफुल येतले. सो आमचो एनर्जी आसा ती आमी चडशी आतां पणजे फोकस करतात रिबिल्डिंग. ह्या सरकार आमी पळयतात की बारीक लोकांक काबार करीत आसता, आनी खास करून बहुजन समाजाचे जे बिझनस रेव्हेन्यू त्यांचं सोर्स ऑफ रेव्हेन्यू हो ते क्रश करीत आसता. वेदर इट इज अ मायनिंग, आता तुम्ही पळयला आसतलें टॅक्सीवाले थंय बसलेले आसात. सो त्यांचो बेजीक टार्गेट की बहुजन समाज हांकां काबार करप. आता टॅक्सी वेवसायांक जे आसात 90-95% हे आमचे गोंयकार भाव आनी खास करून बहुजन समाजाचे भुरगे, इवन शिकलेले सुद्दां भुरगे आसात ते ह्या वेवसायांत आसात. आनी नरेंद्र मोदी, अमित शाह यांचे टार्गेट आसा की हो सगळो बिझनस जो आसा, आता एग्रीकल्चरात कोण शेतकरी, नवीन शेतकरी तांणी हाडल्यात, अडानी आनी अंबानी हे नवीन शेतकरी. आणि जे आमचे ट्रेडिशनल जे आसात 60 करोड सुमार शेतकरी, तांकां ते नवीन कायदो भायर मारतले. सो प्रत्येक वेवसायाक, इवन मायनिंग तेणी गोंयांत बंद केल्यात, ते मायनिंग कॉर्पोरेटराक दिवपाक. आता तो टॅक्सी वेवसाय जो चालू आसा, जंय बारीक लोक सामके पोट भरतात, आयज तेंचे कडेन चर्चा करून हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान 3-4 फावटी सांगलें, आनी परत परत तांकां 3-4 म्हयन्यांनी येवन आझाद मैदानाचेर बसपा पडटा, प्रोटेस्ट करपा पडटा. हो परमनंटली प्रॉब्लेम मुख्यमंत्र्यान सॉल्व करपाक जाय. चर्चेन दादागिरीची भाशा मुख्यमंत्र्यान आनी तेच्या मंत्र्यांनी बंद करची. आनी हे जे आमचे भुरगे आयज प्रोटेस्ट करतात तेंची मागणी कितें आसा, सरकारच्यो कितें हे आसात, हे दोनी मेळोन बसोन हे सॉल्व करचें. थंय तर खंयचे कॉर्पोरेट हाडटात आनी तुमी तेंचेर इम्पोज करतात, आनी ते हो बिझनसांतल्यान आमच्या व्यावसायीक जे टॅक्सी चालक आसा तांकां तुमी काबार करपाक सोदतात, ते आमी अलाव करपाक दिवचे ना. चर्चा करात, डिस्कशन करात, तेंच्यो मागण्यो मान करात, तेंचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा ते समजून घेयात आनी तेजेर सोल्युशन काडात. गेटिंग अ कॉर्पोरेट इज नॉट अ सोल्युशन. तुम्ही जे ते कितें करपाक सोदतात तितूंतल्यान हे कशें करून ते करपाक सोदतात जे सद्याक तुमकां जाय, तांकां चर्चा करप, बातचीत करप तेंचे कडेन, तेंगेली समस्या कितें आसा त्यो समजून घेयात. तांकां दादागिरी करून तेंचो हे क्रश करपाक तुमी वचनाकात, ही आमी सरकारा कडेन मागणी करतात. तुम्ही बेश्टे परत परत लोकांक हाडून, वेगळे लोकांक हाडून आझाद मैदानाचेर बसयतात, तांकां प्रोटेस्ट करपाक हे करतात, आनी तेजे नंतर तुमी पुलीस पावर यूज करतात. ओके, सो सरकारान ही दादागिरी बंद करची आनी चर्चा. सरकार म्हणते दादागिरी भाशा केन्नाच करप नासता. आमी डेमोक्रेटीक सेटअपाक आसा, प्रत्येका अधिकार आसा प्रोटेस्ट करपाचो, आनी जो प्रोटेस्ट करतना सरकाराचें काम तेंचे कडेन वचप, तेंचे कडेन चर्चा करप आनी तातूंतल्यान सोल्युशन कितें मेळटा तें काडप. सो सरकारान दादागिरीची भाशा बंद करप, चर्चेचें दार उगडप आनी इगो घेवन वचनाकात. तेणी हेजे कडेन वचपाक जाय, तेजे कडेन वचपाक जाय, डायरेक्टराक मेळपाक जाय. ते म्हणटा मुख्यमंत्र्याक मेळप ना आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक मेळप ना, कसली भाशा. तुमकां येदो व्हडलो इगो, म्हणजे टॅक्सीवाले म्हणल्यार बारीक लोक, म्हणजे बारीक लोकांक हे ना, डायरेक्टराक CMाक मेळपाक शकना, मंत्र्याक मेळप ना, ते बारीक लोक म्हणून, ते बहुजन समाज म्हणून तांकां मेळप ना, आनी तेणी फक्त तेगे लेवल डायरेक्टर लेवलाचेर चर्चा करप. खंयचे हितू आसा हो सरकार, खंयच्या लेवलाचेर पावलो हो सरकार ते कळना. सो सरकारा कडेन मागता, इगो सोडात. बारीक टॅक्सी चालक जाल्यार सुद्दां आमचे लोक, ते बारीक लोक जायत पूण ते स्वाभिमानी लोक आसात, तेंचे कडेन बसात, अक्रॉस टेबलाचेर बसात, चर्चा करात. ओके, आनी खंयचे प्रश्न आसल्यार गिरीश बाब तुजी एक कितें सांगूंक सोदतालो, सिन्स हांवें टॅक्साचेर उलयलां की लास्ट टायम, आनीक हांवें कावन्सील रेजोल्युशन घेतलेलें की कोरोना जाल्लो तेन्ना दुयेंसाक लागून लोकांचो बिझनस पणजेकारांचो सगळो बंद जाल्लो, आनी कमर्शियल एक्टिविटीज ज्यो पळय आसा तांकां आमी रिबेट दिवचो म्हणून फॉर 4 months एटलिस्ट, तांकां टॅक्स फारीक करचो न्हू म्हणून. हांवें कावन्सील रेजोल्युशन आसा, पास जाल्लें आसा, पूण तरी आसतना हे फोर्सिबली लोकांचो टॅक्स कलेक्ट करतात.
सो पणजेच्या लोकांनी वचून तेंचे कडेन विचारचें आनी आर्ग्युमेंट करून तेंचे कडेन तो टॅक्स रिबेट करून घेवचो. हो 4 म्हयन्याचो कमर्शियल आमी रिवोक केल्लो आसा. जॉयल यू हॅव टू ऑल्सो सी इन टू दीस मॅटर. हांवें तो हें केल्लो कावन्सील रेजोल्युशन घेतलो आनी सपोर्टूय केला. तेन्ना लता पारेख आसलेली आनी दुसरेय कावन्सिलरांनी हांगा सपोर्ट केल्लो आसा. सो ते पणजेच्या लोकांक हो तरी बेनिफीट दिवचो. ते आजून चार्ज करता तेंकां. आय डोंट नो वॉट इज द रिजन. प्लीज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तेंकां रिक्वेस्ट करता.